आता हो चवथीचो बाजार म्हणजे कितें? चवथीचो बाजार म्हणजे आमी नेवऱ्यो थोड्यो हाडले आनी कितें आसा तें हाडलें आनी विकलें आनी गेलीं, तशें ना. विचार कसो करपाक जाय तो सांगता हांव. की चवथीच्या बाजाराक हे सगळे खावपाच्यो वस्तू ज्यो पळय आसा पळय न्ही, त्यो रेडी करून हाडटा त्यो जाल्योच. आतां माटोळेचें सामान, माटोळेचें सामान हें सहजासहजी भायर मेळना. कांगलां म्हणा जावं आमगेले हे मातयेचे कात्रे, ह्यो ज्यो पळय गजाली आसा न्ही, त्यो कोणी रोयल्ल्यो ना. त्यो रानांत देवाचे म्हणजे ते नॅच्युरल आसता. ह्यो सगळ्यो गजाली आमी हांगसर बरे भशेन विकूंक शकता हाडून. आनी तितूंतल्यान भरपूर पयशे आसा सांगता. हे सगळे ऑर्गेनीक जे पळय तुमी हांगा दिता पळय न्ही, ते कितें मिक्स आसना. एकदां लोकांक जर कळ्ळें जायत न्ही गोंयभरच्या की आमगेल्या धारबांदोड्या तालुक्याक चवथीचो बाजार भरता आनी त्या बाजाराक ह्यो ह्यो गजाली मेळटा. तुमकां ऑटोमॅटिकली ऑर्डर येतली. येदेशें म्हणजे बारीक येदेशी गजाल घेवन रावपाची गरज ना. एकदां जर कळ्ळें जायत आनी कळोन तें कितें करपाक सांगता. सगळ्याचो ग्रूप तुमचो पळय जो पळय आसा न्ही, तें फेडरेशन आसपाक जाय. हांव एक दीस आमच्या टिचरी कडेन उलयतालो हो विशय. हे एक्सपांड जर जातलें जाल्यार कशें जाता तें सांगता. कोणाक एक समज धरुया की 2000 नेवऱ्याची गरज आसा आनी 4 जाणां तुमचे ग्रूप समज नेवऱ्यो करता, 500 500 वांटून घेया. ताका ऑर्डर दिवपाक लोकांक कशें आसा टायमार ऑर्डर दिवप पळय म्हणटा डिलिव्हरी दिवप हें सामकी इम्पॉर्टंट. खंयची गजाल जेन्ना पळय टायमार तें मेळना जायत ताका मागीर कांय किंमत ना. तुमी मॅक्झिमम वस्तू तुमगेल्यो हाडून चवथी पयलीं ह्या 4 दिसां विकपा जाय. मागीर आमी भरपूर नेवऱ्यो केल्यो ताका वांटले आनी त्यो खाल्ले बी. पूण तेका कशें चवथ जावन मागीर चवथ जावन दिल्यार मरे अशें जातलो विशय लक्षांत जाल्यार. त्या खातीर थोडीशी तुमी अलर्ट रावली जायत न्ही. बिजनेस करपाक थोडेशें इन्कम जनरेट करपाक आपल्याक खूब स्कोप आसा. आनी जें जें लागता तें तुमकां दिवपाची आमची तयारी आसा. सरकार म्हणा जावं बाकीचे जे पळय अधिकारी जे पळय आसा पळय न्ही, आतां म्हाका निलेश बाब सांगतालो तुमकां हें ऑफिसा लागून कितें तरी कित्याक लागून उरलें म्हणून सांगतालो तो. हांव म्हणलें लॅटर म्हजे कडेन दी. लॅटर म्हजे कडेन दिलें जाल्यार तुमकां ऑफीस मेळटलें थंय. ही सगळ्यो गजाली मातशें फॉलोअप करपा जाय. केन्ना एक लक्षांत धरा आनी म्हाजी मातशी ती हांव केन्ना कोणाकय पळय कितें हें करता न्ही, मोठ्या आवाजान सांगता तेजें कारण सांगता. म्हाका कितें सांगतली कशें आसा, परत म्हाका सांगो पडो जायना. त्या मनशान सांगपा जाय येवन कितें म्हणून हें काम जावना, हें काम उरलां, ह्या ऑफिसाक आपल्यालें उरलां हें तुमीच याद केलें जाल्यार जातलें आनी तें बेगीन जातलें. आनी त्या खातीर आतां जशें पळय रस्त्याचो बिस्त्याचो विशय सांगलो पळय न्ही, आयज सुद्दां पेपराचेर कितले कडेन आसतले मुगो फोटो पळयल्या कोणी फोणकूल बिणकूल पडल्या रस्त्याचेर. चवथीक आमी असलेच म्हणजे गणपती हाडटा आसतना त्या फोणकुलाच्यान हाडप पेपराचेर येयला. आनी कितें जाता तुमकां फोणकुलां? हेका कोण हांव जबाबदार न्हू, हेका तुमी जबाबदार आसा. तुमी सगळ्यांनी करून घेतलां हें. तुमी करून घेतलां, तुमचे सहकार्य आसा म्हणटच शक्य जाता. तर सगळ्याक आपलें लक्ष आसपा जाय. आनी ह्या रस्त्याचोच विशय न्ही, एक तुमकां सांगता कळपा लागून ह्या उलयल्ली खंयची गजाल आमी करता. आतां हांगा सगळो कंप्लीट हो जो पळय हें आसा पळय न्ही परिसर, हो परिसर मातसो बरो सुंदर जर समज क्लीन जालो जायत, बरो जर डेवलॉप जालो जायत जाल्यार फाल्यां कोण येतलो तेन्ना म्हणटलो हांगा अरे ही धारबांदोड्या कलेक्टर ऑफिसा कडेन टावनशीप जालें मरे, कितलें सुंदर आसा, लोक कितले बरे आसा. अशा पद्दतीची आमची हें वचपा जाय, इमेज वचपा जायी. आनी ती करपाक आमकां व्हडली कठीण ना. फक्त एक तकलेन धरपा जाय की आमी हें करतले म्हणून. आनी त्या खातीर हो जो पळय आयज बाजार पळय चवथीचो पळय तुमी हांगा पळय केलो न्ही, तो तुमकां वालोर आसा. हें फर्स्ट टायम आतां कितें जाल्लें आसा आमी थोडोसो माटोव घातला. ते आमच्या बालाजीची एक ती योजना आसली अशें अशें करपा जाय लोकांक हे पद्दतीन जाय म्हणून. तुमी चिंतपा जाय आनी सांगपा जाय आमकां ही गजाल जायी. 5 वर्सां फाटले समज जर आमी थंय त्या गणपतीच्या माटवांकूच थंयच कितें जागो आसा थंय करताले, पूण आतां हायवे लागून कितें हा रस्तो वाडला आनी थंय रावंक मेळना. पूण अशें सहज म्हणलें की आमी कलेक्टर ऑफिसा कडेन करया. त्या पद्दतीन तुमी जर केलें जायत जाल्यार प्रत्येक गजाल तुमी सक्सेसफुली करपा शकतलीं.